सर गुड मॉर्निंग योकार तुका काल एक इन्सिडंट जालो सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकराचेर हल्लो जालो आनी दिसाभोळी जालो तो हल्लो कितें दिसता तुमकां हेजेर पळय रामा काणकोणकाराचो पळय हल्लो जालो काल ते म्हाका दिसता हांवें तेजेर निशेध केला आमच्या पक्षानूय तेजेर निशेध केला सगळे फेर मायंडेड गोंयकार पळय आसा तेणी सगळ्यांनी ताचेर निशेध केला. आतां रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जालो तो बावडो आतां गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत थंय जखमी जावन ताका थंय एडमीट केला. वी विश हिम अ स्पिडी रिकवरी एंड होप ही कम्स बॅक बिकॉज कितें आसा रामा काणकोणकार आनी कांय पळय आमचे एक्टिविस्ट आहा ते गोंयचे इश्यूज पळय गोंयांत कितलें कितें डिस्ट्रक्शन जाता गोंयच्यो जावं दोंगर कापून गेले जातात गोंयचे शेतां भरून वयतात आनी कांय प्रकाराची इलिगॅलिटी गोंयांत चलत आसा. म्हाका दिसता एक आमी मनान दवरची गरज आसा जे गोंयच्या भलाये खातीर गोंयच्या फुडले पिळगे खातीर झगडटात तांकां म्हाका दिसता सरकारान प्रोटेक्शन दिवची गरज. पूण हितून सरकाराच्या सायडीनूच तेंचोच हात आसा काय कितें ते इन्वेस्टिगेशन बरे भशेन करचें पॉलिटिकल इनवॉल्वमेंट हितून आसा काय कितें आसा काय म्हणून. कित्याक गोंयच्या राजधानीन पणजे शारान हो दिसा उजवाडी हो अटॅक जावप इज अ मॅटर ऑफ ग्रेट कन्सर्न टू द गोवन्स की एज इट इज इन द लास्ट फ्यू मंथ्स अ नंबर ऑफ माशेलान एक फायरींग इन्सिडेंट जालो फातोर्डा एक फायरींग इन्सिडेंट जालो मुंगूळ मडगांवां एक व्हडलो गँग वॉर जालो म्हापशांय फाटल्या दिसांनी कितें एक इन्सिडेंट असोच जालो आनी कांय मर्डर्सूय जाल्या गोंयांत आनी भायले लोक सुद्दां हांगा लॉ एंड ऑर्डर हांव सदांच म्हणटा हे लॉ एंड डिसऑर्डर जाल्या गोंयांत कांयच कायद्याची आनी सुवेवस्थाची भंय नासतना लोक गोंयांत येता झगडी करता एकामेकाक मारता हल्ले करता मर्डर जातात आनी सरकाराचे हेचेर कांयच लोकां मुखार कितें ते म्हणटात एक्शन मागीर घेतले एक्शन घेतलेच घेवंकूच जाय कायद्या प्रमाणे. पूण हांव कितें म्हणटा लॉ एंड ऑर्डर इम्प्रूव जावपाक लोकांचे कॉन्फिडन्स ह्या सिस्टमान आनी पुलिसाच्या हेतून खात्यान वाडपाक कांयच हें ना सरकाराची पावलां उबारलेलीं ना. कित्याक जाता अशें. आनी होम मिनिस्टर जो आमचो मुख्यमंत्री आसा ताणें सांगचें की वॉट आर द स्टेप्स द गव्हर्मेंट इज टेकिंग टू इम्प्रूव द जनरल एम्बियन्स एंड द जनरल लॉ एंड ऑर्डर सिक्युरिटी इन द स्टेट. बायलांक सुरक्षा ना ट्युरिस्ट येता तांकां सुरक्षा ना ट्युरिस्ट येवन हांगा हल्ले करतात कितें चलना कांयच एक लॉ एंड ऑर्डराची कांयच हांगा भंयूच ना लोकांक. आनी while we condemn once again the incident of attack on Bab Rama Kankondkar and we appeal to the government to not only take stringent action but do a very fair investigation in the what is not the people only who have attacked but what was the larger game plan of this attack. Who are the people, hidden people involved behind promoting this type of attacks and disturbing the law and order situation and sending a message probably to all these activists who are standing for the welfare and good of Goa and Goans not to come out probably but the voice of Goans गोंयकाराचे पळय ताळो आसा तेंचो वॉयस पळय आसा तो केन्नाच सरकाराक दबावन घालपाक मेळचो ना. Goans are strong. Goans will stand for their rights and to protect this land of our ancestors. एक काळ असो आशिल्लो तेन्ना सर रवी नाईक तेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेणी हे अशे गुंड जे म्हणटात तांकां एक तेणी भंय घातलेलो आनी खंय तरी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन हाडून तेकयलो तसली कशें ते जावपाची गरज आसा दिसता तुमकां. गरज आसाच. For that, the political establishment and the government should stop interfering with the investigations and the police force. The police force is very efficient and they are capable of handling their work. But it is only the political interference that stops them and binds them and
and stops them from carrying out a fair investigation. They should be allowed a free hand to investigate all these incidents. I have quoted only a few. They know how many incidents have happened from Pedne to Kankon in Goa in the last 6 months. Why 6 months? Incidents are happening for the last many years now. But I have named a few incidents in the last few months. म्हज्या मनान पळय आयल्या ते कांयच ताजे मागीर कोणाक फायरिंग जाता, कोणाचे पिस्तॉल उजार केल्ले वयता, पूण ताजे मागीर आर दे सीजिंग these weapons? Are they seizing these vehicles that are being used? Are they finding out what was the larger conspiracy and game plan of these attackers? We don't hear anything. कितें जाता, incident जाता, कांय दीस एक आठवडोभर लोक उलयता, प्रेसानूय ती बातमी येता, पूण ताजे मागीर विसर पडटा. पूण अशी विसर पडपाची ना. We have to improve. These incidents should be a reminder time and again to the government to improve the law and order situation in the state and give confidence to the common citizen, to the women of the state, and to all those who require security on the road. ह्या इन्सिडेंटा भितर गन यूज केला, गन काडलेली खंय, नायफ काडला खंय, आनी ताका थ्रेट केलो, आनी ताका मागीर ताका मुठयेनी मारलो ताका धरून बरो, आनी मागीर तेजे तोंडार गोबर घातलो ताका. कितले वायट दिसता असले एक घरा दिसता. कित्याक दोन कोणाकूय हे एका सामान्य मनशाक हें जावप इज अ व्हेरी व्हेरी सॅड इन्सिडेंट इन अ व्हेरी सॅड कमेंट्री ऑन द स्टेट ऑफ अफेर्स. जशें हांवें म्हटलां गोंयांत, आनी गोंयांत पळय कितें चल्लां, आनी हे दिसा उजवाडी सामान्य मनशाचेर जावप हो हल्लो आनी एका पणजे शारान जावप is a total matter of great shame to the government, and I think the CM should take these incidents very seriously, because the security and the safety of the citizens is the first concern of not only the common citizen but of the government. Thank you very much. Thank you.